सिवरेज खंय पावली डेव्हलपमेंटाचें आनी कांय काम नाही डेव्हलपमेंटाचेर हांव तेका लागून आयिल्लें तेंकां मेळ्ळो थंयसर आपूण पळयता तें आनी आपूण टेंडर करपाचें पळयता. आनी कितें चर्चा बी जाली आनी कशें काय काँग्रेस म्हाका वयर मिटींग चलता तेंगे कॉन्फरन्स हॉला भितर आसा सो म्हाका मेळ्ळो मागीर आमी येयले. सांगले कामां जी जातली म्हणून करया हय आपूण करता म्हणून सांगलें करता म्हणून सांगलें आनी तेणे सही पासून मारलेली आसा म्हणजे आमी दिल्ले सगळे ते सही केल्या आनी तेणे फॉरवर्ड केल्या म्हणून डिपार्टमेंटान म्हणून आमी त्या फाटल्यान लागून शिवाय जायना ते फाटल्यान लागचें पडटा. काँग्रेसच्या कार्यक्रमांपासून अलीकडे लांब असता तुम्ही. तसं काही नाही नाही, काँग्रेसचे लिडर चांगले पाहिजे लीडर चांगले नाहीत. तुम्ही काय सांगत नाही म्हणजे वेळ आला त्याने बोलवलं तसे काय इरफान मुल्लाने सुद्धा राजीनामा दिला लिडरशिपवर टीका करून. माझ्या विरुद्ध बोलत होता तोच गेला आमचे रितेश आमच्या मुलग्यावर असं काहीतरी आरोप केला होता तोच गेला सर कित्याक अशें जाता दिसता दिसता तुमकां हां अशें कित्याक जाता काँग्रेसीन काँग्रेसी कित्याक आसा दिगांबर काम आतां ऑपोजिशन लिडर तेजें कितें आसा सरकारची बडी मारपाची किंवा टायम टू टायम प्रेस करपाचे डेव्हलपमेंट खंय पावला कितें केलां खंय चुकता तें पळोवपाचें लोकांक कितें मेळटा मेळना तें सांगपाचें काम आसता ऑपोजिशन लिडर तेंची पक्षाचो अध्यक्ष आसता आनी पक्ष बांदपाचें काम करपाचें पक्ष बांदणी करपाची सगळे लेवलार जी बांदणी जी आसा ती करपाक जाय ती जायना. दिगंबर कामत आणि गिरीश चोडणकर दोघेही कामाला कमी पडतात असं म्हणायचं आहे. मी काय असं म्हणत नाही ते करत नाही मी म्हणतो सर तुम्ही एक पाचही आमदार कधीच एकत्र दिसत नाही. त्यांनी बोलवलं पाहिजे ना मिटिंग ऑपोजिशन लिडरने मिटिंग बोलवलं पाहिजे आम्हाला बोलवलं पाहिजे हां मिटिंग बोलवत नाही म्हणजे आम्ही कशी जाणार पक्षाचें काम सारकें जायना म्हणटा तुमी पक्षाची बांधणी सारखी ना हां जी रूट लेवलाची हांवें तेन्ना बांदलेली ती रूट लेवलाची आतां ती फिसकटल्या ती ना ती सारकी जावची पक्षाची बांदणी आनी जेन्ना इलेक्शनां वता तेन्ना रूट लेवलाचे तेचे कार्यकर्ते आसा ते जेव्हा इलेक्शन येता बूथ वायज ते लोकांक बुथावयले अशें कोण सांगलें स्वप्न थिंगे पडली अशें म्हणटा तुमचे लोक म्हणटा ते पळय आयकय अशे लोक सगळ्यांचे उडयले तेंनी येना दिगांबराची कोण कोण उडयले पण खरें आहा सगळें काय ना पण उमेदवारी मिळाली तर निवडणूक लढवणार काय. BJP तिकीट. आहे ना मी काँग्रेसचा नाही बीजेपी पुढच्या बीजेपी तिकीट ते आतां पळय उगाच काय तरी खरे तोंड घालूं नका मी आलो होतो माझ्या कामासाठी माझ्या मतदारसंघाची कामं आहेत खूप पुष्कळ कामं बाकी आहेत थँक्यू. हां कितें कितें घडटच ना मागीर कितें गट